म्हणजे संजय बाबा आज तुम्ही असेंब्लीन आसा कित्याक गेल्ले हिंगा असेंब्लीन? सर आमकां खंय तरी दिसलें आमकां आतां 1.5 वर्सां कोणूच लागीं येनासलो. सर एक आमकां देवाच्या रुपान कशें एक उलोवंक तरी मेळ्ळें एटलिस्ट रुलींग पार्टीच्या हेजे कडेन. कित्याक आयज 1.5 वर्सान फर्स्ट टायम आमकां तडवडकर सरान अपॉयंटमेंट दिली ते उलोवपाक. तेणें ते सगळें काय ताका बावडे खबर ना ती हेजी. तेणें त्या इंजिनियर आपयले पूण इंजिनियर आमकां कितें सांगता खबर आहा तुका? सरप्रायझींग आख्खें गोंय सरप्रायज जातलें. तो हेमंत देसाय सांगता 20 मिटराचेर नॅशनल हायवे करता. 20 मिटराचेर तो म्हणटा सकयल कांय घेयना. तुवें पयलें आसतलें बोमायोन रस्तो आनी ती 2 घरां हेज्या भितरूच रस्तो करता खंय तरी. तेज्या भायर आनी कांय वयचें ना. तुम्ही इतले आबूज कित्याक धरले तर? तेच म्हणटा एप्रुवल दाखय म्हणटा तेंकां. कोण दिता तेंकां एप्रुवल साठाचेर? तूं म्हाका सांग हांगा 20चेर रस्तो करता जाल्यार थंय हे पण तुका आतां खंयच्या इंजिनियरान सांगला हायवेच्या हायवे PWD हायवे न्हू. हय हेमंत देसायची कर्मा करता पळय तो. आनी डेली हेजी फटींगपणां ही चालूच आसता. आतां तो म्हाका सांगता आपणें खंय उलोवंक ना. तुमी आसले हजर ते दिसा 60 मिटर म्हटल्यार ते दिसा ना म्हणटा आपणें म्हणूंक ना 60 मिटर. म्हणजे आतां म्हाज्या शिवाय तुमी आसले तुमी तरी आयकलां आसतलें ताणें 60 म्हटल्यार. सो आतां हे एश्युरन्स ताणें कोणाच्या उजेर सांगला? तडवडकर सराच्या फुड्यान. तडवडकर सरान म्हणजे आपणाक कळपा खातीर तांकां आपोवन हाडलेले. सो तेंच्या उजेर तेज्या उजेर तो 20 मिटराचेर रस्तो करता म्हणून सांगता. पॉसिबल आसा. सो आतां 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 फायनल मागीर तुमकां आतां 20 मिटर म्हणून गमला. सो आतां हे सारकें कितें आजुनूय तुमी मानता? तो तें परतें उलोवच्या पेक्षा सरान तांकां कितें आतां सरान बेस्ट एग्जांपल दिलें ताका. तूं वच आनी दोनी सायडीनी 60 मिटराचेर तो नीस मारून दाखय सर्वेर हाडले. विशय काबार. सो तो रेडी आहा? तो आतां कितें आंकड्यान कोंकणें करता. तो कितें तोंडानूच उलयता फक्त. तो सकयल वचना रे म्हणटा तो. देवळा कडल्या सायडीन वचना. तुवें बोमा पयला आसतलें जो रस्तो आसा पळय तो खंय आसा आनी तेज्या भायर तो म्हणटा कितें ती 2 घरां आसा पळय ती घरां काडल्या उपरांत तितलोच रस्तो खंय तो. नॅशनल हायवे हो आतां 60 मिटर चिखल्याचेरूच जातलो. आनी कांय जायचं ना. मिरेकल जातलें. सो आतां कितल्या मिटराचेर जातलो म्हण सांगला स्पिकर? 20 मिटराचेर. सो ताणें स्पिकराक सांगला. ओके. सो आतां तुमी कितें आतां तुमी सडनली तवडकराक मेळपा येयल्ले कितें जालें तर? ना आमकां ह्याच विशयाक कोणूच हें जायना. आमचें कोणूच आमकां लक्ष घालनासला. तेन्ना आमकां खंय तरी दिसलें एक बरो मनीस जो BJPन आपलो कसो दिसलो आमकां. कित्याक BJPन एकूय मनीस आमकां असो दिसना की आमच्या टायमा वयलो जो खरो BJP कसो. तसो ताका मेळपा आमकां खरो दिसलो आमचो एक कोण तरी आसा. ओके बरें. सर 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 तुमी हेका मेळलेले आयज हांकां कितें जालें डिस्कशन? इतलें हे मेळपाक आयिल्ले आपलें म्हणणें म्हाका सांगपाक जाय. हय. सो सो आतां फुडलें पावल कितें आसतलें संजय तुमचें? आमचें कशें जाणा तूं आमी ही लढाई जी आसा पळय आमकां पुरेपूर खबर आसा आमचो गांव वयतलो. बरें हेणी जरी सांगलें आमकां तुमच्या गांवांत कांय वयचें ना 20 मिटर ही सगळी तोंडाची फकाणां. आमी तेंचे कडेन मागलो की वयल्यान एप्रुवल येयला तें दी मरे आमकां. सो आतां रेडी आहा दाखोवपाक? एप्रुवलाचेर उलयता हो प्लॅन म्हणटा तो हातीन काडलेलो तेणी. सो आतां तवडकरान कितें सांगलां ताका? तडवडकरान सांगलां आमी गडकरी सरा कडेन उलोवया आनी आमकां जर बेस्ट होप दिसता तो गडकरी सर. सो हेणेन सांगलां तुमकां गडकरी कडेन उलोवया सरा कडेन आपूण ट्राय करता तुमकां हें करपाचें इंट्रॅक्शन. आनी त्या हितून आमी आमकां खर्च बसून घालप करता आमच्या स्वताच्या खर्चान आमी वचूंक तयार गडकरीक मेळपाक. तेन्ना आमकां हो गांव साल्वार करपाक जाय. पूण आमी खंयच्याच परिस्थितीत जी हुकुमशाही चलयल्या पळय बाकीच्यांनी ती खपोवन घेवचें ना आमी केन्नाच. सो एटलीस्ट आयज तुमी हेका मेळ्ळे म्हणून तुमी सॅटिस्फायड आसा? सॅटिस्फायड आहा कित्याक आमचो कसो दिसलो कारण आयकलें आमचें तरी जेणें आमकां आपुलकेन सांगलें आपूण जाता तितली ट्राय करता. जर खरेंच ते तुमचेर अत्याचार जाता जाल्यार खरें आपूण तुमच्या फाटल्यान आसतलो आनी उलयता आपूण सगळ्या कडेन म्हणून. आनी एक्चुली न्हू जे पळय BJPचे जे लोक आसा पळय तांकां सगळ्यांक दिसता की थंय आमचेर इनजस्टीस जाता. पूण कित्याक उलयना तर? राजा कोण तरी एक राजा जालो न्हू. आतां तुवें पयलो आसतलो गोंयांत जे राजाचें कांयच करूंक शकना हे सरकार जाल्यार आमचें आनी कितें हाडलां. एक राजा असो हें जाला म्हणजे पावरफूल जाला गोंयांत तो कितें आमच्या गांवची खंयची खबर हाडल्या. तो गांवां हितून गोंयांत किंग जाला तो आमच्या गांवाच्या आनी खंयच्या. कोणाक परत परत टार्गेट करता? राजा म्हणल्यार टार्गेट करता म्हणल्यार आतां तांकां खबर आहा तांकां कोणें सांगलें तें घाल म्हणून थंय. जे मनशान आतां कशें आसता जाणा तूं जर गांवांत संकट येयला तेंच्या फाटल्यान कोण आसपाक जाय? आमदार आसपाक जाय.
जेन्ना आमदारूच त्या लोकांच्या फाटल्यान ना तेन्ना साहजिकूच न्हू गव्हर्मेंटाचेच लोक हे आमकां काबार करूंक म्हटले. जर सीएम बसून म्हणटा देवूळ वचचें ना, अरे बेश्टे तूं डायरेक्ट काडटा आनी वक्तव्य करता देवूळ वयचें ना. आमच्या समोर आपयल तूं सांगता आमकां आपूण इंजिनियर हाडटा बसता तुमकां दाखयता. आमचे मागणे इतलें आसा ग्रावंडार आमचे हें दाखोवचें म्हणून आमकां. अरे पण तुका आयज गव्हर्मेंटाच्याच मनशान तुका इंजिनियर आपोवन दाखोय सांगलें न्हू कितें म्हणटा तें 20 मिटराचो रस्तो जाता. तेच म्हणटा. सो तुमकां कन्फ्यूज जालेलो अशें न्हू. कन्फ्यूज आमकां जीव दिवंक काय जाला ह्या सरकाराच्या फुडें. एक सायडीन कांयच तूं वचना बाय म्हणटा. ती कितली तकली फोडटले. नॉर्म्स घातल्या तुमी सगळे. नॉर्म्स कोणें घातल्या? वाजपेयी सरकारान घातल्या. तेजेर उलोवन थकले आनी हे PWD कोणाचे तरी ते प्लॉट खाल्ल्या थंय हे केल्या. तो प्लॉट खबर आहा न्हू 25 जाले ते 25 सांगला ते. जी जागा उत्तम पार्सेकरान 45 मिटराची जो रोड काडलेलो पळय त्या जाग्यार अजून रस्त्याचें हेंच सॉल्व जावंक ना. आमची बसून मोडकरी घरां आमी हात लायना कित्याक ते हेजें सॉल्युशन जावपाक जाय म्हणून. आनी त्या जाग्याचेर ऑलरेडी प्लॉट करून विकले गेले. सो आतां उपाय कितें तुमकां? उपाय आनी कितें जीव दिवपाचो गांवकारांनी आतां आमी आनी हेंच्या फुडें इलाज ना. ना पण तुमी आयज हिंगा आमी आयज आतां जर आमकां एक होप येयला कितें एटलीस्ट गडकरी सरा पर्यंत तरी आमी पावतले सो तवडकरान सांगला तुमकां गडकरी फुडें वता म्हणून. सरान सांगलां आमकां आपूण ट्राय करता म्हणून आनी आमकां आस आसा तो आमकां हेल्प करतलो म्हणून. कित्याक आमचो ना जाल्यार भायलो तरी कोण आमकां तीच आस आसली. आनी जंटलमॅन मनीस BJPन जर खरो एक मनीस आसा जो आमदार लायकीचो आसा जो मंत्री म्हणून आमी पळयतले जाल्यार तो एकूच तडवडकर सर आसा गोंयांत. कित्याक आमी चरित्र पळयलें जाल्यार ते BJP आसले पळय तितूंतलो एकटोय कोण दिसना आमकां. आयज खंय तरी एकटोच दिसता आमकां जो भाजप कसो दिसता. ओके थँक्यू.